Praise the Lord. Hallelujah. क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणांनो, आयच्या दिसा देव तुमकां आशीर्वादीत करून दी. आज तुमच्या कामांत तुमकां सैत दिवन दी म्हणून मागता. आयच्या दिसा नियाळ करूंक देवाचें उतर काडला. फिलिपिकरांक बरयल्ल्या पुस्तकांत 4थ्या अध्यायान 13वें वाक्य. Philippians chapter 4 verse 13. म्हाका बळ दितल्या सर संगती करूंक हांव शकता. मोगाच्यानो हांगासर संपावलो फिलिपिकरांक बरोवन सांगता, म्हाका जेजू क्रिस्तान बळ दिल्यार त्या बळा सांगता हांव कितेंय करूंक शकता. खंयच्या वायट त्या सत्य की हांव भियेना म्हणून हांगासर देवाचें उतर सांगता. आनी त्याच क्रिस्त सांगता, हांवें आनी तुवें रावल्यारी म्हाका आनी तुकाय कितेंय करूंक साध्य जाता. त्या खातीर आमच्या जिणेंत सलवणी येतना आमी भिवंची गरज ना. कित्याक इम्मॅन्युअल देव म्हजे सांगता आनी तुजे सांगता आसा. केदळा आमी त्या देवा सांगता एक जावन भवार्थान फिर रावता मोगाच्यानो. ह्या संवसारांत कोणाकच जायनातल्यो संगती आमचे थंय घडोवंक शकतात. त्या खातीर हांवें आनी तुवें भिवंची गरज ना. जीवन जाल्लो जेजू क्रिस्ताचें बळ आज म्हजे थंय आनी तुजे थंय आसा. तो आत्मो म्हाका आनी तुका बळ दिता. आमी खरी जे इतलेंच आमी त्या क्रिस्त थंय ताका पत्योवन ताचे संगत रावचे. आमची दिश्ट ताचे सांगता आनी ताच्या उतर सांगता आसल्यार मोगाच्यानो हांवें आनी तुवें भिवंची गरजच ना. त्या क्रिस्त सांगता ताच्या आत्म सांगता मेळोन म्हाका आनी तुका कितेंय करूंक साध्य जाता. तर आज तूं खंयच्या समस्यान बुडोवन आसय तर भियेनाका. आज देवाचें उतर सांगल्या बरी तुंय तुज्या जिबेर उस अशी जाल्यार क्रिस्त सांगता, क्रिस्ताच्या बळा सांगता हांव कितेंय करूंक शकता. त्या खातीर केदो व्हडलो पर्वत येतलो समस्या तुजे मुखार आसल्यारी तुवें भिवंची गरज ना. त्या खातीर धैर्यान मुखार वचू. देव खंडीत जावन तुका आशीर्वादीत करता. तुजे समस्ये कितल्याय वर्साचे जावंक पुरो, तुजे समस्ये ते खंयच्याय रितीचे जावंक पुरो. जेजूचें नांव उलो मार. ताचें बळ आनी ताचो आत्मो तुका आदार दिता. तर मग्ना खातीर आमी दोळे धांपया. मोगळा बापा, ह्या घडये म्हजे सांगता कोण देवाचें उतर आयकता प्रत्येकल्यान तूं आशीर्वादीत कर बापा. आज रडोवन आसूं पुरो, खंतीन निराशेन वाट नासतना घुसपट गोंदळ जावन आज बुडल्यान जाल्यार बापा तांच्या काळजांत आज धैर्यान भर बापा, समाधानान भर बापा, संतोषान भर म्हण हांव तुजे कडेन मागता बापा. तांणी करच्या हर एक मागणें आयक बापा. जिणेंत पळयनातली महिमा, पळयनातली आशीर्वादां पळोवंक आज तांकां आदार दी. कित्याक तुजें उतर सांगता, तुजें उतर धाडन तुवें गुण केलें तुजें उतर सांगता बापा. ह्या उतरा वरवीं आज सर आशीर्वादां तांच्या जिणेंत येवन दी म्हण हांव मागता. हे मागणें करता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन.